हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. आयका हांव तुमकां कितें सांगतां. आयका हांव तुमकां कितें सांगतां. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. कितें चल्लां तें हांव सारकें पळयतां. कितें चल्लां तें हांव सारकें पळयतां. कोण म्हाजो गांव काबार करपाक सोदता तें पळयतां. कोण कोण परमिशनां दिता तें हांव पळयतां. कशें म्हाज्या लोकांक सतयता तें हांव पळयतां. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. अरे हे दोंगर हांव राखतां. अरे हे दोंगर हांव राखतां. ही रानां हांव राखतां. ह्या रानांनी हांव रावतां. ह्या रानांनी हांव रावतां. हें रान म्हजें घर. हें रान म्हजें घर. म्हजें घर तूं काबार करपाक भोंवता. म्हजें घर तूं काबार करपाक भोंवता. म्हजें घर काबार करून हांव पळयतां तूं सुखी कसो रावता. म्हजें घर काबार करून हांव पळयतां तूं सुखी कसो रावता. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. अरे हांव आसां म्हणून तूं सुखान रावता. अरे हांव आसां म्हणून तूं सुखान रावता. हो सांकवाळ गांव राखपाक पिडयान पिडये हांव हांगा भोंवतां. हो सांकवाळ गांव राखपाक पिडयान पिडये हांव हांगा भोंवतां. तुमचेर कसलो वायट प्रसंग येवपाक जायना तो हांव पळयतां. तुमचेर कसलो वायट प्रसंग येवपाक जायना तो हांव पळयतां. तुमकां सुखी दवरपाचो प्रयत्न हांव करतां. तुमकां सुखी दवरपाचो प्रयत्न हांव करतां. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. हांव सांकवाळचो राखणदार उलयतां. आयज म्हजें घर धोक्यान आसा. पर्यावरणाच्या दुस्मानांची नजर म्हाज्या घरार पडलेली आसा. आयज म्हजें घर धोक्यान आसा. पर्यावरणाच्या दुस्मानाची नजर म्हाज्या घरार पडलेली आसा. हांव पळयतां थोडेच लोक म्हजें घर वाचोवपाक फुडें येयल्ले आसा. हांव पळयतां म्हजें घर वाचोवपाक थोडेच लोक फुडें येयल्ले आसा. म्हज्या ह्या घरान हांवें तुमकां रावपाक जागे दिल्ले आसा. म्हज्या ह्या घरान रावपाक तुमकां हांवें जागे दिल्ले आसा. आयज तुमी मेळोन सगळ्यांनी म्हजें घर वाचोवपाची गरज आसा. आयज तुमी मेळोन सगळ्यांनी म्हजें घर वाचोवपाची गरज आसा. म्हजो आवाज तुमी आयकोपाची गरज आसा. म्हजो आवाज तुमी आयकोपाची गरज आसा. म्हजो कोप तूं पळोवं नाका. म्हजो कोप तूं पळोवं नाका. म्हजें उग्र रूप दाखोवपाक लावं नाका. म्हजें उग्र रूप दाखोवपाक लावं नाका. पयशाच्या आशे खातीर म्हाज्या वाटेक येवं नाका. पयशाच्या आशे खातीर म्हाज्या वाटेक येवं नाका. तुजें वाटोळें करपाक म्हाका लावं नाका. तुजें वाटोळें करपाक म्हाका लावं नाका. तुज्या मंत्री पदाच्या जिवार उडो नाका. तुज्या मंत्री पदाच्या जिवार उडो नाका. बंद कर हें दी म्हाका. दी म्हाका. दी म्हाका. तूं म्हजें घर मोडटलो. तूं म्हजें घर मोडटलो. म्हजीं झाडां म्हजें दोंगर काबार करतलो. म्हजीं झाडां म्हजें दोंगर काबार करतलो. म्हज्या पशु पक्ष्यांक तूं बेघर करतलो. म्हज्या पशु पक्ष्यांक तूं बेघर करतलो. आनी हांव वोगी रावन पळयतलो. आनी हांव वोगी रावन पळयतलो. पळोवया तुजें पाड हांव पळय तुजें पाड हांव कशें घालतलो. पळय तुजें पाड हांव कशें घालतलो. तुका हांव रक्ताचे उलटे काडपाक लायतलो. तुका हांव रक्ताचे उलटे काडपाक लायतलो. तूं म्हजें घर पाड घालतलो. तूं म्हजें घर पाड घालतलो. रानां झाडां काबार करतलो. पशु पक्ष्यांक बेघर करतलो. हांवें ही सृश्टी रचल्या. हांवें ही सृश्टी रचल्या. तुमकां राखपाक जागे दिल्या. तुमकां रावपाक जागे दिल्या. तुमकां रावपाक जागे दिल्या. तुमकां राखपाक आमी बसल्या. तुमकां राखपाक आमी बसल्या. म्हाज्या जिवार तुमी संवसार केल्या. म्हज्या जिवार तुमी संवसार केल्या. तुमी 4 दिसां खातीर येयल्या. तुमी 4 दिसां खातीर येयल्या. तुमी 4 दिसां खातीर येयल्या. आमी पिडयान पिडये हें गांव राखपाक बसल्या. आमी पिडयान पिडये हें गांव राखपाक बसल्या. हांव धरपाक जाणा सोडपाक नकळो.
हांव धरपाक जाणा सोडपाक नकळो. म्हाज्या वांगडा खेळोन बरो बरो तकलो. म्हाज्या वांगडा खेळोन बरो बरो तकलो. खेळटा खेळटा रगत वकलो. खेळटा खेळटा रगत वकलो. पिसो जावन तकलेन सुटलो. पिसो जावन तकलेन सुटलो. रगत वकलो रे रगत वकलो. हांव धरपाक जाणा सोडपाक नकळो. अरे हांव राखणदार. अरे हांव राखणदार. अरे हांव राखणदार. म्हाका लागना देवूळ आनी घरदार. म्हाका लागना देवूळ आनी घरदार. हें पर्यावरणूच म्हाजें घरदार. हें पर्यावरणूच म्हाजें घरदार. हे दोंगर म्हाजें घरदार. ही रानां म्हाजें घरदार. ही झाडां म्हाजें घरदार. हे व्हड म्हाजें घरदार. ह्या गांवांची राखण करतात म्हणून ह्या गांवांची राखण करतात म्हणून म्हणटात आमकां राखणदार. म्हणटात आमकां राखणदार. हांव सांकवाळाचो राखणदार उलयतां. हांव सांकवाळाचो राखणदार उलयतां.